राजीव बाबांनी कॉल केल्लो वन डे स्ट्रायक. हय, त्या प्रमाणे आमी सुरू केलां. जंतर मंतराचेर कितलेशेच हजारांनी लाखांनी स्टुडंट्स पावल्या. इतल्याच खातीर की आमकां आमचें फ्युचर ह्या सरकाराच्या हातीन जर दिलें न्ही जाल्यार हे आमकां काबार करतले. आनी तेजे म्हणजे 20 भुरगे आत्महत्या करून हांकां काळीज नाशिल्लें सरकार, जावं सेंट्रल गव्हर्मेंट किंवा जावं गोंयचें गव्हर्मेंट. म्हणून आमी सांगपाक सोदताले की आमी सोनम वांगचूक सरा बरोबर आसा आनी ताणें हंगर स्ट्रायक सोडचो इतल्याच खातीर की हांगा कितले सायंटिस्ट डॉक्टर कितले जाण मेले न्ही, मोदी सरकाराक कसलोच फरक पडचो ना. ताका एक्चुली लोक हे बरे मेल्लेच जाय, ताका फक्त जाय ती तकल्यो मानव हालोवपी नंदी पळय. सो हांगासर आमी जे विचार करपाक शकता, जे उलोवपाक शकता, तांकां रिक्वेस्ट केल्ले की येवचे आनी एका दिसाचो हंगर स्ट्रायकाक आमी बसता, तुमच्या मनान दिसताले सपोर्ट करचें म्हणून. आतां तुमी पळोवंक शकता त्या सायडीक स्टुडंट सकाळीं फुडें 8:30 आमच्या पयलीं पावल्ले हांगासर. कितलेशे स्टुडंट, आमकां भंय दिसतालो की स्टुडंट्सांक हेजे पडलेलेच ना काय म्हणून, पूण स्टुडंट्सांक पडलां. आनी वांगचूक सरान म्हटल्यार नव्या हाजी स्वातंत्र्याची सुरवाती, आमकां नवें स्वातंत्र्य एक आशिल्लें तें इंग्रजां कडच्यान आमकां स्वातंत्र्य जाय आशिल्लें. आतां आमच्याच लोकां कडच्यान आमकां स्वातंत्र्य जाय आनी त्या स्वातंत्र्याची सुरवात आसा. हांगासर स्वप्नेश बाब आयला, एन्थनी आसा, मनसूर आसा. हे आमी सगळे एका उद्देशान आयल्या की मॅसेज वयचो की आमी सोनम वांगचूक सरा बरोबर आसा आनी अशें कितें आसत जाल्यार आमी जे उलोवपी लोक आसा ते भायर सरतले. ताका मागीर कितें म्हणजे खंयच्याय लेवलचेर आमकां वयचें पडल्यार पडूं आमी करतले. आयज आमी हंगर स्ट्रायक एका दिसाचो ऑर्गनायज केला सोनम सराक सपोर्ट करपा खातीर. ते सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांगपाक म्हळ्यार एक खुशालकाय, आयज आमी हो आमचो संविधान कॉन्स्टिट्यूशन हातीन घेवन फुडें सरलेले. कित्याक आमकां भिरांत दिसताली की हो सरकार कसलेंय आंदोलन तोडपाची प्रयत्न करता. कारण आतां चडूच भिरांत दिसलें, कित्याक काल एक गोंय सरकाराची आशिल्ली MLA एक्स मंत्री ती भायर पडली. आमकां दूख आसा, आमी तेजें दूख दिवपाक ताका आमी कंडोलन्स विजीटूय केलो आनी फुडें सरले. आमी ह्याच जाग्याचेर ज्या जाग्यार सावन आमकां एक उलोवपाचो अधिकार आसता, तर ह्या संविधानाचेर आमी भरोसो दवरून फुडें सरलो तर हेजो लाभ आमकां मेवलो अशें म्हाका दिसता. सो फार अजून आमकां तर उबारूंक ना सरकारान. सो आय थिंक बेटर सेन्स प्रिवेल, कित्याक संविधानाची भिरांत आसतली म्हणून आमी एक आशा दवरलेली. तो जावं देव बरें करूं, आमकां आमच्या मनांतली भावना आमकां दूख प्रगट करूंक मेवलें म्हणून. डॉक्टर सोनम वांगचूक सर असले इंटलेक्चर आनी ते देशाचे एसेट, ते जेन्ना कितें डिमांड घालता एटलिस्ट गव्हर्मेंटान ते कन्सिडर करपाक जाय आनी डिस्कशन करपाक जाय. पूण ज्या तरेन हो विशय हँडल केला भारत सरकारान, दॅट इज अनएक्सेप्टेबल. अशें जावंक जायनासलें. आनी ज्या तरेन तांकां आतां उखलून व्हरोन हॉस्पिटलान घातला, तेंच्या फॅमिलीक मेळपाक बीन दिना, दॅट इज ऑल्सो अनएक्सेप्टेबल. सो तांकां सहानुभुती दाखोवपाक आनी तेंच्या कॉजाक सपोर्ट करपाक लागून हो म्हणून आमचो तांकां तेंको गोंयच्या सगळे आमी स्वप्नेशान सांगला तशें एंटनीन आनी आमचे राजदीपान, आमी हो आमचो वांगचूक सराक तेंको दिता फ्रॉम गोवा. कित्याक आमी दिल्ली वचोंक पावना, तो कार्य करता दिल्ली रावन आपलो उपोशण करता स्टुडंट्सांक लागून, तो आमचे फुडले पिळगे खातीर, आमच्या एड्युकेशनाक लागून तो तितलो झगडटा. सो ताका लागून आमच्या गोंयांसान आमी आमचो ताका एक ल्हानसो तेंको म्हणून आयज आमी वन डे हंगर स्ट्रायकाक पार्टिसिपेट जाल्ले आहा. आनी ताका मागता बेगीन ते हेल्थ रिकवर जावचें आनी हो ताणें फास्ट सोडचो. कित्याक हो सरकार जावन आहा निर्लज, ताका कांय पडलेलें ना. आमी रिक्वेस्ट करता वांगचूक सरान आपलो फास्ट सोडचो आनी दुसरे ऑप्शनान आमी ताका गव्हर्मेंटाक फायट करचें म्हणून. डॉक्टर वांगचूक आतां सरान सांगले त्या प्रमाणे की आमचे भारताचे एक व्हडलें एसेट आसा. आनी एक याद जाता की हो आमचो जो प्रधानमंत्री जो आसा, असो प्रधानमंत्री आमच्या भारत देशान केन्ना जावंक ना. याद जाता जेन्ना वांगचूकचे वडील तेंच्यांनी लडाख ही स्टेट म्हणून डिक्लेअर करच्या खातीर जेन्ना एक आंदोलन केल्लें, त्या वेळार आमच्यो त्या वेळच्यो ज्यो प्रधानमंत्री आसल्यो
इंदिरा गांधी तांकां मेळपाक गेल्यो आनी तांकां शब्द दिल्लो की आमी तुमची मागणी मान्य करता म्हणून. आतां तुमी पळयलें आसतलें अण्णा हजारेच्या वेळार आमचे डॉक्टर मनमोहन सिंग हे गेले थंय विचारपूस करपाक. ही एक परंपरा आसा बाबा, तुमी दुसऱ्याचे हे जे आसा पळय काय न्हू, जो तेंचो फ्रिडम जो आसा ते तुमी तांकां सप्रेस करूंक शकना. आनी तुमी ह्या आयज तर भारतांत तुमी म्हणटा 60% जे भुरगे जे आसा, विद्यार्थी आसा, हे सगळे आसा आमचे एसेट म्हणून आमचो प्रधानमंत्री भायल्या देशांनी वचून उलयता आनी हांगासर तुवें तेंची कितें हालत करून दवरलेली आसा. अरे तुमी तेंच्या आयुश्याशी खेळटा मरे. आं, पेपर तुमी लीक करता निटाचे. सो अशा परिस्थितीन जेन्ना डॉक्टर वांगचूक सारखे जेन्ना थंय फुडाकार घेता, उपोशण करता, कितें केलें? तुमकां वचून तेजे बाबा तुजे मागणें कितें आसा हें आसा विचारपाक जाय आशिल्लें. तुमी तें कांय करिना. आनी हेच्या बदलाक तुमी आमच्या जे कोण आमचे स्टुडंट जे आसा आज लाखाच्या संख्येन थंय जंतर मंतराचेर हें जाल्लें आसा, तेंच्या खातीर आज तुमी हें करपाचें आसा. आं, पळयलां तें सगळी तयारी चल्ला ती सगळी तांकां कशें हें करपा खातीर रेजिस्टन्स क्रिएट करपा खातीर तुमी कितें केल्लें आसा तें. तेन्ना सरात हें दिवपा खातीर, सॉलिडेरिटी दाखोवपा खातीर आमी गोंयच्या वतीन जो आमी उलो दिल्लो ताका विद्यार्थी वर्ग येता आनी घेतले. आनी म्हाका दिसता आमच्या गोंयचे आमचो विद्यार्थी वर्ग आसा तेंच्यांनी मुद्दाम जावन ही सॉलिडेरिटी दाखोवपा खातीर आझाद मैदानाचेर येवचें आनी ह्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया जो आसा तांकां आमचें कितें वेदना कितें आसा, संवेदना कितें आसा ह्यो सरकाराक ह्या दाखोवन दिवचें. देव बरें करूं. हांवें खंय तरी जे आसा हे देशद्रोही लोक, हे ब्रिटिशा टायमार ते तांचेच वांगडा आशिल्ले आनी आयज ते एक एक ट्रीक वापरतात आमचो देश काबार करपाक आनी लोकांक लाचार करपाक. हे आतां जे तेंचे ट्रीक चालू आहा, पेपर लीक करून आमचो एड्युकेशन काबार करतात आनी एड्युकेशन काबार करतरी आनी तांकां दुसरें आनी कांयच नाका हे देश काबार करपा खातीर. फक्त एड्युकेशन काबार केल्यार पुरो हें तेंचें लक्ष आसा. हें आमी जावपाक दिवचें ना आनी आमी खपून घेवचें ना. आमी आयज बसल्या ते आमचो डॉक्टर सोनम वांगचूक हांकां तेणें अरेस्ट करून अरेस्ट करना हांगा हॉस्पिटलान तांकां जबरदस्ती उबारून व्हेला आनी हो जो आंदोलन आसा तो मोडपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. आनी लोकतंत्र आनी संविधान वाचोवपा खातीर आमी आयज हांगा उपोशनां बशिल्ले आसा. देव बरें. From where you are? I'm from Haryana, Rohtak. What happened? Okay. Tell, why were you here today? I'm here because I was just checking the Instagram and everything, and something hit me off. It was sort of an anger that was building inside me. Maybe I was suppressing it from many years, and I was kind of ignoring it. But this time I was really kind of happy that young people are participating, and I find it quite hopeful. That's why I feel like going up and speaking up. I am sitting here in solidarity with the lakhs of students who are protesting all over India, and especially against the rain and sun at Jantar Mantar and the authorities that are trying to stop them from proceeding towards the Parliament House. I am also protesting against the unlawful kidnapping and detention of an environmentalist, social activist, Ramon Magsaysay awardee winner, which is equivalent to the Nobel Peace Prize of Asia, who has been detained in an hospital in Delhi. I myself had 6 students in my own house who had answered the NEET exam, and every time ती postpone जायत आसताली ना जाल्यार कॅन्सल जाताली. सो ती आतां इंडियन नीट एग्जाम म्हणून उरोंक ना, ती आतां इंडियन रीनीट एग्जाम जालेली आसा. आनी हो सरकार कान बंद केल्या, तोंड बंद केल्या, दोळे बंद केल्या आनी कोणाकूच जबाब दिना. देर इज नो अकाउंटेबिलिटी, and whoever indulges in this malpractice is gone scot-free. So what are the students asking?
They are asking for accountability so that their future is not bleak. I humbly request the government to kindly accede to the demands of Mr. Sonam Wangchuk, a Gandhian by heart and a peace-loving man. Thank you.